जीवावाक्या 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्तातरी म्हज्या मोगाच्या भावानो भयण्यानो युवाजनांनो आनी भुरग्यांनो आयच्या नियाळाक ह्या मिसावळार आमकां दिल्लो थीम बोगसूंचो देव बोगसूंक आपोवणें दिता. देव बोगशिता तर आमी एकामेकाक बोगसूंचे इल्लेशेपणी प्रयत्न करी जाय. देव दयाळ आमी दयाळ जाय जाय. देव काकुळदार आमी काकुळूत दाखोवंक जाय. असल्या चिंतनांनी आमी ह्या पवित्र मिसांत भाग घेत आसतना एक घडीभर मावून रावया. देवा लागचें बोगसांनी आमी कंठीसावन मागता सांगत आस आमी जर तर कोणाकी बोगसूंक बाकी आसा जाल्यार हे देवा तुजी कृपा दी म्हूण सांगून काळजान तावन कालत्यापणान मागया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मौनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून लागेवो सदांच ओंकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थूया. सर्व पदवेदार देवा, तुझ्या उतरापासून आणि जेजूक साक्षी दिवचे खातीर सास बेस्त्यावान रक्त साक्षान आपलो जीव दिवंक पवित्र आत्म्याच्या बळान तुवें घट केलोय. तुवें उगडापय केल्ली भावार्थाची सथा कालत्यापणान मानून घेवंक आनी आमचो भावार्थ सभे माचार तिरान उसारूंक त्याच पवित्र आत्म्याची कृपा आमकांय फावो कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तुमकांच धुया, नितळ जाया, तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्यां मुखलें पयस करा, आनीक वायट करिनाकात. बरें करूंक शिका, न्याय नीत सोदा, कश्टांतल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करून दिया, विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली, ती रक्ता वर्णाची आसल्यारी ती कापसा परी धवी जातली. देवाचें उतर हें. देवाचें वडुपकार. काकूत मुझे कर देवा, काकुती सो तू सागो, अपराध मुझे दूर करने तर मका कर, हिम प्रासर दवा कर. काकुत मुझी कर देवा, काकुती सो तुम सागो, अपराध मुझे दूर करनी धर्माका कर, हिम प्रासर दवा कर. धोके स्थानी करत्या कर्जांच्या, सुम्या तू तिरस्कार करिला. होम बलियो अर्पणां तुका मानवना, तुका सायका ते काळी. काकुत मुझी कर देवा, काकुती सो तुम सागो, अपराध मुझे दूर करनी धर्माका कर, हिम प्रासर दवा कर. एक निर्मळ काळीच रोसून घे, नवो आत्मा मुझे भीतर कर. उल्हासासोनात म्हाका परत आयकूंक दे, सडवणेचो संतोष तेर सांबाळ. काकुत मुझी कर देवा, काकुती सो तुम सागो, अपराध मुझे दूर करनी धर्माका कर, हिम प्रासर दवा कर. काकुत मुझी कर देवा, काकुती सो तुम सागो, अपराध मुझे दूर करनी धर्माका कर, हिम प्रासर दवा कर. Alleluia,
तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो जुमां प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा सकाळी भोव पांत्यार तो परत्यान देवाळाक आयलो. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातच बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. तोवळ प्रद्वार करतानाच धरलेले एकले स्त्रियेक शास्त्री आनी फारिसेव ताचे सरशीन हाडून आयले. जम्या मोदें तिका उबी करन ते म्हणा लागले, मेस्त्री, ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदारतानाच सांपडली. तसले स्त्रियेक पात्रावन जिवेशी मारी जाय म्हणून मोइजेनच नियम शास्त्रान फरमायला. पूण हे विशीं तूं कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकावन घालन ताचेर गुन्यांव माणसो तांच्या सावालांचो इरादो आसलो. पूण जेजू साकला बागोवन आपल्या बोटान धरणेर बरोवन चार पडलो. ते थंय रावन सावालां घालीत आसले. देखून तो नीट रावन तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पाताक करी नातुल्लो तिका पयल्लें पातोर मारो. उपरांत तो परत्यान बागोवन धरणेर बरोवंक पडलो. हें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मलगड्या तावन निमानो पर्यंत थंयचे निकळ्ळे. उबी आसलेले स्त्रिये सांगाता उरलो जेजू एकलोच. जेजू उबो नीट रावन तिचे लागीं म्हणालो, बाये, ते सकड खंय? कोणेय तुका गुन्यांव कारण केली? ना धन्या म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें, हांवूय तुजेर गुन्यांव मांडिना. वच आनी मुखार पाताक करिनाका. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. बोगसूंचो देव बोगसूंक आपोवणें दिता. 3 वाचपां आमी आयकलीं. पयल्या वाचप इसाया प्रवाद्याच्या ग्रंथांतलें पयलो अध्याय ओळ 17, 16, 17 आनी 18. ताचे उपरांत ताका जबाब जावन किर्तन 50 आनी 1 आनी उपरांत वांजेलांतलें वाचप जुवांचो 8वो अध्याय ओळ 1 तावन 11 म्हणशेर. ह्या तिनायंती देवाच्या बोक्सान्या विशांत भोव आपुरबायेन पिंजरायलां. 1-2 ल्हानशीं घडितां प्रगट केल्लीं, पब्लीश जाल्लीं, हांवें वाचलीं. पयलें घडीत आफ्रिकाचो, सावथ आफ्रिकाचो प्रेसिडेंट तवळसो मानस्त नेल्सन मंडेला. हें खंयच्या बुकांत आसा की गोत्तू ना, पूण इलेक्ट्रॉनीक माध्यमांत हें एक घडीत तांणी पब्लीश केलां. केदाळा जाल्लें म्हणलें कळीत ना, पूण तातूंत एक संदेश आसा. 20 आनी 7 वर्सां जैलांत काडल्या उपरांत, कठीण शिक्षेंत ती काडल्या उपरांत, अध्यक्ष जाल्या उपरांत तो एक दीस सांजेर ताच्या सिक्युरिटीक सांगता आसा, आमी या शहर भोंवंक या. उडलो आवाजांनी कांय करूं नाका, या आमी शहर भोंवंक या. भोंवन जावन थंयसर आसल्या एका साद्या हॉटेलांत सांजेचें कांय जेवंक गे, च्या पिवंक गेले, कितें गोत्तू ना, या म्हणाले, गेले. आनी खाण वरवीं हांकां ऑर्डर केल्ली. आनी पळयता मुखल्या मेजार आनी एकलोय खानाक ऑर्डर करून तोय आसा थंयसर. थोड्या वेळान ताचेंय खाण आयलें, आमच्या मेजारी खाण आयलें. आनी वाच्या सिक्युरिटीक म्हणटा, तो एकलोच बसला थंय, ताका या पळया, आमच्याच मेजार येवं दी, आमी सांगाता जेवता. सिक्युरिटी उबे रावल्यात. अध्यक्ष जेवते आसा, ताका या पयलो. आनी तो मनीस वयर पळयनासतना भियान म्हणले परी घडये भितर जेवण तुमचो सल्लो हात पाय ताचे कामताले. तो गेल्या उपरांत सिक्युरिटी अध्यक्षा लागीं म्हणटा, तो हुशार ना आसतलो, ताची भलायकी बरी नासली कोणा, देखून ताचे हात पाय कामताले. ताका अध्यक्ष म्हणालो, ताची भलायकी बरी आसली. हांव जैलांत आसतना हो थंयसर सोजेर जावन आसलो. थोडे पोटी म्हाका पिवंक उदक आनी पुरा दिनातलें.
आणि त्या वेळार म्हाका कठीण ताण लागल्या वेळार हांवें उदक मागल्या वेळार त्या मनशान कितलेशे पोटी म्हज्या माथ्यार मुतुल्लें आसा. हांव तानेक पिवंक उदक मागतना तो म्हज्या माथ्यार मुत्तालो. ताका आज भोगलें आसतलें हांव आतां अध्यक्ष जालां. ताणें केल्ले ब्रिस कांय परतून हांव ताका करता कोणना, ताका कांय जैलान घालता कोणना, देखून तो भियान ताचे हात पांय कामताले. ताचे उपरांत ताणें म्हणलीं ती उतरां मोगाच्या न्हू ती प्रिंट ताणें केल्यांत. रिटालिएशन डिस्ट्रॉयज, टॉलरन्स बिल्ड्स. पारीकपण उलपावन नाश करता, बोक्साने बांदून हाडटा. आज ह्या विशेष दिसा आमी आल्तारी बोरे समोवन वो नियाळ आमी करता आसतना आमी हरयेंतल्यान जर तर ही उतरां उद्गारलीं जाल्यार त्या मनीस तातूंत कांय लिसांव आमी शिकल्या जाल्यार आपुरबाय मोगाच्यानो. आनी एक घडीत अशें आसा, एक कुटाम आरती आनी राजीव मेहरा बरें मोगान मैपासी आसलें कुटाम खंय, पूण कारणांतर वर्सां पाशार जातना एकामेका तें कठीण दुस्मानकायसी सुरू जाली. सगळो दीस घरांत लढाई करची, एकल्याचें उणेपण सोदून काडचें, केदळा काल मेळटा गी म्हूण राखो रावचें, अशें आमचे दीस चलतात. आनी तो दीस तांचो काजाराची एनिवर्सरी. आनी पतीन मोतीन चिंतून आसा, आज पळयचे हाका आमच्या काजाराचो दीस उडा आसा आगी पळयचे, म्हळ्यार सांजेर सोमान दुंक ताका सोम्मा एक चार काडूंक म्हूण सांगून. तितलें म्हणटना ह्या रागाच्यो चिंतना कांगून आसतानाच कॉल बेल जाली. वचून बागील काडटा, न्हवरो फुलांचो बुक्को म्हणी हाडून हांसून हांसून घरा आयला. मागीर बुक्को पुरो खाण घेवन जालो एकामेका विश केलें आसतलें. इल्लेशा वेळान टेलिफोन रिंग जालें. इनेन तो वचून फोन काडलें. काडल्या वेळाचेर पुलीस स्टेशनांत फोन आयला. तोय सारकें आसा, राजीव मेहराचें नंबर येन्सगी. ही म्हणाली, वय एक्सिडेंट जाला, तो मनीस देवातीन जाला, तुवें येवन ताची एक डेड बॉडी आयडेंटिफाय करी जाय. ही म्हणटना तो हांगाच आसा ना, तो खंयच्याय की ये. तितलें म्हणटना तो भितर गेल्लो, ही भितर धांवली, वो घरांत दिसना. ही म्हूण चिंता मोतींत कांय ताचो आत्मो म्हूण आयिल्लो गे म्हजे लागीं उलोवंक. आनी ही खालोपुली जाता आनी काळजान चिंता, हे देवा अशें कित्याक जालें. जर तर एक चान्स तुवें दिल्लें जाल्यार आमी परत समाधानान आसत्या न्ही गे. एक चान्स तुवें म्हाका कित्याक दिवनाय देवा. आनी इतलें चिंतून बारीक करगोण आसतना बाथरुमांत आवाज जालो, डार्लिंग आय एम हियर. आनी तो म्हणटा, हांव सांगूंक विसरालो, आज सांजेर हांव 4 वरांचेर ट्रेन बोर्ड करता आसतना कोणें गी म्हजी पॉकेट मारली. हांव सांगूंक विसरालो. आनी तो पॉकेट मारलो मनीस ट्रेनीर तावन पांय सुकून पडून ताचें एक्सिडेंट जाला, तो मेला. मोगाच्यानो एक चान्स म्हाका दिल्लें जाल्यार हांव संतोशान मोगान आसती न्ही गे. नो वन इज प्रॉमिस्ड टुमॉरो. कोणाकच फाल्यां म्हणलें रिजर्व करून दवरूंक ना. नो वन इज प्रॉमिस्ड टुमॉरो. बोक्साने मागा जाय म्हणटना हें उडास दवरल्यार पुरो. मोगाच्यानो फाल्यां म्हाका आनी तुका कोणेंत गॅरंटी म्हूण सांगूंक ना. आयचें ह्या नव्यानी आयचो नियाळ निमाणो जावं की पुरो कोणना कळीत ना. एक चान्स दिल्ल्यार बरें आसलें म्हूण सांगून रिग्रेट जावन कांय फायदो ना. आनी हेची वाचपाचेर आमी एक नियाळ घालया मोगाच्यानो. निर्गमन ग्रंथांत 30 आनी 4 अध्याय 6 आनी 7 हाच्या आदीं तुमी खंडी जावन नियाळ केला. एक्झोडस chapter 34 verse 6 and 7. देवाचें सैम, देवाचो गुण, देवाचें लक्षण कसलें गे म्हणून थंय त्या 2 वळींनी भोव आपुरबायेन सांगला. निर्गमनाचें ग्रंथ 30 आनी 4 अध्याय 6 आनी 7. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकोळदार, रागार जावं कुसवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलेलो, 1000 पिळग्यां पर्यंत तो काकळूत दाखयता. 1000 पिळग्यांक तो बोक्साने दिता. हें थंयसर सांगलें आनी आज आयच्या वाचपांत आमकां तें पळोवंक मेळटा. पूण आज आमी इसाया प्रवाद्याचें ग्रंथ 1 अध्याय 16, 17 आनी 18 तें आमी समजोवच्या प्रास पयलें मोगाच्यानो सुरूतावन तें वासिनातलें थोडें आमी नियाळ करया. प्रवाद्यान कितें म्हणालो, येया
आमी बसून उलोवया. कम लेट अस टॉक अबाउट. हाच्या वचपाचो सारांश तो, येया आमी बसून उलया. या आमी सगळ्यांनी आज घरा वरी येता आसतना कितेंय चड उणें जाल्ल्या वेळार आमी हें म्हणूंक साका जाय, येया आमी बसया. आनी ते बस जाल्यार केदळा परिस्थिती पळया. म्हजीं भुरगीं म्हाका वळखनात. वाक्य एक तावन मुखार पळयलें जाल्यार थोड्यो गरजेच्यो संगती मात्र उल्लेख करता. म्हजीं भुरगीं म्हाका वळखनात. सर्वेस्पोर देव म्हणटा. पाड्याक वळख आसा, गाडवाक ताच्या दनयाची वळख आसा, म्हज्या भुरग्यांक म्हजी वळख ना. म्हजीं भुरगीं म्हाका विसराल्यात. आनी मुखारून म्हणटा, तुमी कोट्यापणांत आसात, एकामेकाक घात करतात, देखून तुमी अस्वस्थ जाल्यात, पिडेस्त जाल्यात, देश तुमचो पाड पडला. मुखार म्हणटा, तुमचें आराधन बलिदान म्हाका नाका. तुमचो धूप पळयतना म्हाका कांटाळो येता. तुमचो उत्सव म्हाका नाका. तुमी मागतना हांव कान दिना. कठीण उतरां. कित्याक म्हळ्यार तुमचे हात रक्तान तांबडे जाल्यात. इतलें सांगून जाल्या मागीर हे सगळ्या परिस्थितींत देव अक्लासाची उतरां उलयल्या सांगल्या उपरांत म्हणची उतरां, नितळ जाया, कोठेपण पयस करा, बरें करूंक शिका, न्याय नितीन चला, येया आमी उलोवन पळोवया. येया आमी उलोवन पळोवया. जायत्यो संगती एकामेका बसून उलयल्या जाल्यार इत्यार्थ जातात. आज मस्तपटी ना समाधान कित्याक हांव ताचें तोंड म्हणलें पळयना बा, ताच्या घरा परत्यान पांय दवरिना, मेल्यार ताच्या मरणाक वचना म्हणली घडितां आसात मोगाच्यान. मागीर सिमिस्त्रीन रडचें आसा तें बेश्टें. आज हें वाक्य आमी व्हरूंक जाय, येया आमी उलोवन पळोवया. खंयसर कायलें चड उणें जाता, आमकां देवान आंज बोडवे जावन रसूंक ना. रक्तामासाची मनशां जावन त्रसल्यात. आमकां राग येता, आमकां दुखता, थोडे फावटी आमकां तोपता. हें आंज बोडव्यांक जायना, मनशांक मात जावचें. येया आमी उलोवन पळोवया. जर तर आमी म्हणूंक शकल्या जाल्यार जायते समस्ये आमकां इत्यार्थ करूंक जातात. आनी उलयतना हर एकल्याच्या काळजांतल्या भायर येता. मुखार मुखार उलय जाय मोगाच्यान, फाटल्यान न्ही. फाटल्यान उलोवन कांय फायदो ना. मुखार मुखार कांय दोन शब्द सांगल्यार बरें, मुखार मुखार मारल्यार इवड न्ही, फाटल्यान काल्याक उलोवचें. कांय जायना तातूंत. मुखार पळोवया. जुवांवच्या वांजेलांत मनशाचें सैम थंय पळया. 8व्या अध्यायांत दोनूय संगती थंयसर उल्लेख केल्यात. मनशाचें सैम आनी देवाचें सैम. मनशाचें सैम कशें, तें राखून रावल्लें आसतलें. ताणें राखून रावून धरलां आनी ओनाडलां. आनी ओनन येतना खाली येवनांत पातोरी हाडून आयल्यात ते. आनी सवाल पळय, मारी जेगी नाका, तुमकां आलें म्हणटाय, आत्तां मारता मागीर मारता. मनशाचें सैम हें. मनशाचें सैम अशेंच राखून रावचें. काल येयल्लें मेळटा गे म्हूण जावं सोदचें. ಎಂತ आमी मुस्तपोटी सोदून रावचें. खंयचेंय एक मेळटा दिवंक, ताका एक सोम्म दुयचें आज हें उलोवणें. आनी ह्या मनशांनी तशेंच केलें. पूण देवाचें सैम पळया. जेजू कितें म्हणटा, तुमची जिणी व्हरोन पळया. तुमी खंय मनीस सुकोवन पडल्यात गे, पातोर तुमकां मारची गरज आहा गे, तुमी मारूंक म्हूण आयल्यात, तुमकां पातोर पडल्यार कालें करशात तुमी. आनी उपरांत देवाचें सैम स्वस्थ. जेजूची ती उतरां मोगाच्यान भोव अपुरबायची. बाये, तुका कोणें गुन्यांव कारणां केली गे, ना कोणें करूं ना, तर हांवें करिना. जर तर आमी एकल्याक आमच्या मोगाच्या मनशांक जावं दी, दुस्मानां जावं दी, भावा भयणी हे आमी बसया. एकल्याक एक बाये म्हणटा आसतना आमी इक्वल जाल्या, भाव आनी भयण जाल्या. बाबा ये आमी बसया. कोलो राग निवळटा मोगाच्यान. जेजून तेंच आज उतार उपयोग केल्लें आमी उपयोग करचे नाका गे. एकामेकाक आमी ह्या उतरांनी आपोवचे नाका गे. बाय आमी तूं ये आमी बसया न्ही, आमी उलया. कोली रागाची मनशां हे त्या थंड जातात. रागान कडकडची, तोंडान तांबडे आसता, कानांनी पुरो वयर सकयल वचून आसतात. बाबा तूं ये आमी बसया. बसया म्हणल्यार कुठले अर्दो राग गेलो. बसल्यार कुठले सादारण इक्वल जातात न्ही. उबे रावल्ले कुठले राग चड. आनी बसून व्हडली लढाई करूंक जायना. उलोवंक व्हडलो दंभ ना, कित्याक म्हळ्यार लंच तितके चोक जाता खंय बसले कडेन. व्हडलो आवाज ना, आवाज सकयल येता. बाबा बसया आमी उलया. बाय तूं ये. सादारण समाज जाता, ताका आमी तेल वचचें न्ही. देवाचें सैम आमी समजून घेवंक जाय. आनी ताचे उपरांत आमचें सैम कशें जाय गे म्हणून किर्तनान
देवा आमी सुकोन पडले हांव काकळूत म्हजी कर देवा हांव सुकोन पडलो सुकोन पडली ते देवा कडेन मा सांगल्यार पावना आमच्या भावा आनी भयणी कडेन सांगाचे भावा भयणी हांव सुकोन पडलो काले म्हणे करया आमी प्रारंभ जाता मोगाच्यान सारकें जाता कित्याक म्हळ्यार फाल्यां कोणायकी गॅरंटी दिवंक ना टुमॉरो इज नॉट प्रॉमिस्ड एट ऑल टुडे इज आज कितें कांय हें करूंक जाता आयच्या दिसा आमी करूंक पळोवचें मोगाच्यान आमी ती 2 गणितां पळयलीं येदो व्हडलो अध्यक्ष देखून ताका संवसार मानता त्या मनशाक तो मेला जाल्यार तो जिवंत आसा मोगाच्यान तो मनीस मरचो ना म्हाका ताण लागल्या वेळार हो मनीस म्हज्या माथ्यार मुतुल्लो When I was thirsty, I was begging for water. This man was urinating on my head. पायाचेर न्ही माथ्यार मुतला तस जाल्यार मनशाकी जर तर ताणें सांगता आपोवन मेजार बसून आमी सांगता जेवया म्हूण आपयलां जाल्यार एक लीस हांव मोगाच्यान संवसाराक ह्या व्हडल्या व्हडल्या मनशांक मात करूंक जाता ते ल्हान ल्हान मनशांक हें करूंक जायना हाका मस्त काळजांत ग्रेस्त काय जायचे आनी तशेंच तांणी एका गणितान पळयलें आरती आनी तो राजीव मेहरा तांच्या कुटुंबान जाल्लें तें गणीत देवा एक चान्स फाल्यां मागचें नाका मोगाच्यान थोडीं जाणां एकलो मेल्या उपरांत मस्त रडटात मागीर ताका दुखयलें तें केलें हें केलें ना जीव आसतना काले म्हणी करीच एकामेकाक बोगसूचें त्या खातीरच बोगसूंचो देव बोगसूंक बोक्सांनी दिवंक आनी बोक्सांनी मागोवंक आपोणें दिता एक घडी मावून रावया एक प्रॅक्टिकल सेक्शन मोगाच्यान 1 या 2 मिनटां कोणाक पळयतना रगात उण जाता एक घडी मोती काडा जावं प्रकाल या पोर या 10 वर्सां 25 वर्सां आदीं दुखयल्लीं मनशां जर जिवंत आसा जाल्यार एक प्रयत्न करया बुकसिल्लो देव बुकसूंक आपोणें दिता एक निर्धार करया आमी उलोवन पळोवया बाये बाबा आमी उलोवन पळोवया आमी बसया आमेन बसुल्ले कडेन ताळून तोडी आमची मागणी कालत्यापणान सुमयाच्या पांया तळा दवरया कोणाय कडेन मनस्ताप आसा मोना मोडल्यांत दुखल्यांत काळजां कुडके जाल्यांत देवा तसल्यांक बोगसूचें एक बरें मोन दी सांगतस आमी जर तर कोणायकी दुखयलां जाल्यार बोगसाणें मागचें एक कालतें काळीज देवा तूं दी रागाची चिंतना मोतीन दवरून जर तर आमी पिडेस्त जाल्या अस्वस्थ जाल्या जाल्यार आज मागया आमी किर्तनगारान मागले बरी एक नितळ एक कालतें एक बरें काळीज देवा तूं म्हाका दी आनी काळीज नितळ जाल्ल्या वेळार कूड आपणे आप भलायकेन भरतली ही मारेकार पिडा देवा 1 कोटी तूं काड म्हणून मागया मार्चाच्या 22 तारीख येतावन असली एक पिडा आमच्या बोवारी आसा 5 म्हयने जातात 150 दीस जाले हे देवा ह्या मारेकार कर्गान तावन तूं निवार तुवें मोन केल्यार एका घडयेन तुवें संवसार नाश करीत देवा पूण तुवें आमकां 150 दीस तावन एक अवकाश दिलाय हो प्रयोग करूंक असो बरो उपयोग करूंक तूं आमकां आदार आनी बळ दी सांगतस आमच्या काळजांत मनान कितें इरादे आसात मौनपणी सुमयाच्या पांया तळा दवरया देवा आमच्या मोगाळ बापा वडा पातयेन तुजे पांया तळा दवरली मागणी तूं मानून घे आनी तुजी कुशी कर दयेन ती आमकां फावो कर या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवे आमेन
patun hunduan mogai tuka asbetika mudnudai hunduan jivitakan dimon maka जीवितांचे तुझे देणे तुझे विणे अवतार हे करते जीवन तुझे कृपे प्रेम सेवे फोडा बळी देवा पातून होऊन डोवाय मोगा तुका जीविताचे कुर्सावाटे जीवन क्रिस्ता सगी देता सस्नाक जिये एक दिस सगा भक्ती तुझो आधार माता देवा पातून होऊन डोवाय मोगा तुका asbetika mudnudai hoऊन डोवाय जीविताkan dimon maka. मुझ्या भावा बहिण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सर्व पुतवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनातले महिमे आमच्या नेक्या पयली सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा आम्ही तुका भेटयताव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. या गुठान तुझ्या पुताच्या कष्टा मरणान तू आमकां वांटो दिताय. या बलिदानाचे बोळ घेवन सेबेस्त्यांव तुझ्या दैरादीक रक्षक्षान कुर्साचे वाटेन जेजूचो पाटलाव केलो. आम्ही भक्तीन वो यज्ञ भेटोवन तिरान तेच कुर्साचे वाटेन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पुतवेदारा आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो. सेबेस्त्यांव तुझ्या रक्त साक्षीन जेजूच्या पावलांनी सोलोवन आणि आपल्या रगात वारोवन तुजी विचित्र पृथ्वी दाखयली. हे पोरीं तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आणि अशें आमचे असत्कायेंत क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुझें बळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. सर्वेश्वराची नवी एका ताकाचे उसर्गी तुकाचे उसर्गी तुकाचे
असो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कस्ट मरण सोसूंक वेच्या आधी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, हे म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पूची. तेच पोरी जवान जात असताना खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या सिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचे येरघा. पातकाचे मोगसाणे मेळच्यात तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशा पासून ते वारोतले, हे म्हज्या उगडासा करा. बावार्तासो गोठो परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही स्मरता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही बघता. तुझ्या सोम्या जेजू बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर, तांकां आनी तुजे इश्टगातींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मुरये देवाचे माये संगाती आनी सपोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत सांबस्त्यांव आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वैदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाच्यानो, कसलेय एक समस्या आसल्या वेळार इत्यार्थ करया म्हणून सांगता येताना एक पोटी न्ही, एक 10 पोटी आमच्या बापाच्या मागणें म्हूण जंत बरें म्हूण दिसता. एक कण आमच्या बापा म्हणचें बरें, कित्याक म्हळ्यार एकटी म्हणटाना विसरून गेला जाल्यार दुसरे पटी म्हणटाना म्हणी उडासा घेतलें. कित्याक म्हळ्यार तातूंत प्रमुख वाक्य आसा, जशें आमचेर सुकुल्ल्यांक आमी बक्षितांव
तशें आमकां बक्षी एकामेकाक आमच्या भाव भयणांक बक्षूंक आदार दी म्हणलें म्हाका दिसता चड उपकाराक पडटलें. आतां एकटें म्हळ्यार पुरो सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराक सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेसू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. इत्याग सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रासवर चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. मानान आनी गौरवान सर तर आमच्या मोद्यांगा कोणाय लागीं मन आसता पासल्यार घुमटी तितकेशे लांब कान तांकांय एक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ओ जेजू, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुमेस्त सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
Muja sumia, muja Jesu, muja sumia, Jesu rautu kalisan muja, Jesu rautu kutman muja, Jesu rautu jinin muja. प्रार्थूया. सर्वेस्परा सांबोस्त्यां तुझ्या रक्त साक्षाचे जैत संभ्रमून या सर्गींच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. जिविताचो उंडो अंगस सेवन आम्ही ताचे परी जैत व्हरून आणि जैतेवंतांक वैकुंठांत तूं दिताय तें जिविताच्या रुखाचे फळ खावंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पा तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सर्व पोतवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वाडुका. नमन सांबोस्त्यावा पात्रोन सांता आमचा लाभोय आमकां तुझी ससाय बोटा आमच्या किती वंता. भगवंत सभेस्त्यांचे भक्ती पावन सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तच्या शिकवणी आणि देखी प्रमाणे जिवन रक्त शक्तीचे मरण सुसरल्या भगवंत सभेस्त्यांक आमचो शर्यती करून दिल्ल्यापासून तुका अर्गां दिता. तुझ्या भक्तांक आणि रक्त साक्षांक कृपेच्या देण्याने तुवें न्हिदयलोय. तांणी देरान बावर्त परगट उसारूंक तुवें तांकां फावो केलें. तांचे नवे आमी मागले उपकार तुवें दिल्ल्या खातीर आमी तुजो उपकार आवडटा आनी तुका वाखाणटा. सतच्या पिढींतले आमकां तूं राख आनी सांबाळ. तूं आमचेर येवन सोडताय ते कश्ट आनी अनवरां तैरान आनी सुतिगाय सोसून तांचे वरवीं आत्मीक बळ सोडूंक आमकां कृपा दी. ह्या मागणी करता क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आतां आमच्या सर गरजां पासत मौनपणी मागोवया. आतां आमची तेसावां भेटोवया. पिडेस्तसो वयस सांत सेबेस्त्यान जेजू लागीं ह्या सर तेसावां खातीर विनंती करूं म्हण मागया. कोरोना पिडे बेगीनच घूण करच्या खातीर कोरोना पिडेक जाय अशें वखद बेगीनच मेळच्या खातीर आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या सर प्रायवंतांक पिडेस्तांक बरी भलायकी मेळच्या खातीर परगांत आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक राखून उरच्या खातीर भुरग्यांक युवजनांक बरी भलायकी आनी बरो फुडार मेळच्या खातीर आमकां दुखयल्ल्यांचो आतां उडास काडया आनी तांचे खातीर आमी मागया. आमच्या लागीं मागोवंक सांगल्या खातीर आमी मागया. भगवंत सेबेस्त्यान पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बुसऱ्याक आमी पावसूंकचे खातीर
सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमच्या सोवे असो. प्रार्थना. सर्वेस्परांच्या देवा, भाग्यवान सभेस्त्यान तुझ्या रक्ता साक्षीन काळबियेल असताना आपला पवर्त परगट उसारलो आणि दगदगीत सांपडलेल्या आपल्या भाव बहिणी पवर्तान ते राहून धैर्य दिले. हे परसलीत ते आमच्या दोळ्या मुखात दवरून ताका मान करच्या कामी हांगा समल्या. खऱ्या पवर्तान ते रावूंक आनी मनशाच्या आज्ञा प्रास तुज्या आज्ञा पाळूंक तुजी बळादीक करपा आमकां दी. आमच्या सुनिया तुज्या पुताचे सवार वे. पिडेस्तां खातीर मागणे. सुमयाचे नवे आमचो आदार. सगळी संसार सुमया दयेन आत्म्याचे मागणे. आणि माझी भोग तुझे मुखार पवली. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमच्या सोवे असो. प्रार्थना. सर्वेस्पराकडीचे पिढीन कष्टातल्या तुझ्या साकरा आणि साकारणीचेर तुझे दयाळ दिश्ट कर. थंय बसल्ल्या आत्म्याक नवे बळ दे. हे परी कश्टावरी सुदारून तुझे दयेन वेगळी बरी जाल्या म्हूण तांकां भोगून दी. क्रिस्त आमच्या सुमयावर वे. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोय रावो आनी तुमचे तारण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमची राखण करूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सो बापा आनी पवित्रात्म्या सवी जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक.
San Sebastião, आमकां विनंती कर बगेन कुर्साचे कुडवेन निवाळ आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले पापाचे आणि पुताचे आणि परिवर्तनाचे